Academic year 2021 to 2022 commenced from June 21st, 2021. This documentary was an attempt to look at how prepared our education system is to handle yet another academic year through the online platform. Students in cities have managed to scrape together resources to some extent, but what about rural students? We decided to visit North Goa's largest taluka, Sattari. To understand the real impact of online education in the rural parts of Goa, Sattari was our best bet due to the various geosocial factors. Sattari Taluka, home to around 60 to 70,000 people, is rich in natural resources but neglected in the front of infrastructural parameters. Over 70% of this taluka is composed of rural areas. Significant number of students in Sattari are first generation learners. Sattari has a varied topography from the UNESCO Natural Heritage Site of the Western Ghats to the lush green floodplains. Our quest to understand the effectiveness of online education took us through the villages of Sonar, Savadde, Hivre, Tsarvane, Maoli and Santre. These villages are distributed across the length and breadth of the taluka. Sonar, the village known for the famous tourist destination Moatso Guno, is located 8 kilometers from Valpoi city and has a population of 430 odd people. One of Sattari's prolific social reformers, Jai Singh Rao Rane, also hails from this village. हांगा गेल्या फावट आमकां ऑनलायन क्लासीस घेतलेल्यो आनी ऑनलायन क्लासीसांक मदीं मदीं आमची हांगा रेंज ना जाली आनी त्या खातीर ऑनलायन क्लासीस घेवपाचे जाल्यार आमकां खबर नासलें ते टिचरीने आमकां इन्फॉर्म केलें आनी त्या खातीर आमकां मोबायल बी आमच्या कडेन नासलेलो म्हणजे डॅडीन बी आमचे पयशे काडून म्हाका मोबायल घेवन दिल्लो. म्हाका ऑनलायन शिकयलें पळय तें म्हाका कितेंच कळोंक ना, रेंज नासली. मागीर शॉपार वयतालें मम्मी वांगडा. आणि तेन्ना कर्फ्यू असता तेन्ना कितें करता तुमी म्हणजे घराच्या भायर सरपाक मेळनासलें पळय तेन्ना कितें करताले? मागीर तेन्ना क्लासीस जॉयनच करिनासले. कितके दीस चलले म्हणजे कितके क्लासी चुकयले आसता तेच्या खातीर? 1 म्हयनो बी. आणि ते जे तुमकां 1 म्हयन्यान चुकलां ते तुमकां मागीर शिकयलें ना. फाटल्या वर्सा आमकां हांगा रेंज मेळनासली, आमी काजीन वचून शिका आनी आमी ऑनलायन बी हें करी मदीं मदीं आवाज कट जाय आनी आमकां कळनासलें. मागीर टिचरी सेंड करी ते आमी बरोवन घे. आमकां ऑनलायन शिकपाक खूब त्रास जाताले, चड अशें एटेंड करपाक मेळोंक ना क्लासी बी. एक जे ऑनलायन क्लासीस घेता तेन्ना मदीं कॅमेरा मदीं हें जाता घट जाल्लें अशें जाता आनी टिचरीचो आवाज पावना. आमी रेंज ना जाल्यार अशी काजीनी बी तशी वयताली आनी ते समज काजीनी सुद्दां मेळना जाल्यार आमी एटेंड करनासली. 1-1.5 म्हयनो बी चुकले आसता म्हाका. पावसाच्या दिसांनी आमी क्लास 3 म्हयने अटेंड करूंक पावस पडा भायर आनी काजीन वचोंक मेळनासलें. म्हाजे आनी म्हाज्या भयणीचे क्लास वांगडाच आसले टायमार मागीर आमकां दोगांकूय एकट्याक कोणाक एटेंड करूंक मेळनासलें, एकट्याकूच करपाक मेळटालें. एक क्लास 50ची तितली 16-17 बी एटेंड करताली, बाकीची ना. नेटवर्क थोड्यां कडेन सेल नासताले, थोडे नेटवर्क प्रॉब्लेम. ओनूय बी तशेंच चालू उरलें जाल्यार तुजे धावेक कशें कितें दिसता तुका आतां? अंदू अशेंच चलत रावलें जाल्यार अशें ना, पास जावपाची शक्यता ना. ना समजोंक ना. आमकां ऑनलायन क्लासीस शिकयता न्हू ते रिकॉर्ड करून अशें परत रिसेंड केल्ले आमकां मातशें समजतलें केलां तें कितें तरी कळटलें परत. They can hear and see the online content in bits and pieces, making understanding of subjects like mathematics way harder. From Sonar, we sailed right across the Madai River to the village of Savadde. The situation there was almost similar. Savadde is comparatively a larger village with a population of around 897 and is 6 kilometers from Valpoi city. Savadde has a government school which now bears a deserted look. However, students are seen outside the school premises when they need to connect to their online classes. Provision for public Wi-Fi was made here after students missed classes for months on end due to poor connectivity. नेटवर्क नासलो त्याती नोटबुक इनकम्प्लीट उरा.
ना. ऑनलायन क्लासीस घेता बट आमकां ते कळना कित्याक बिकॉज आमकां नेटवर्क ना. वायफाय आसा बट तो बी सारको चलना आनी सदांच आमी पावस पडटा सदांच आमी नेटवर्का खातीर ग्रावंडार वचपाक शकना. म्हाका मॅथ्साक प्रॉब्लम जालो, म्हाजे कडेन फोन ना. आनी मॅथ्साक तर खूब डिफिकल्ट. पयलीं सारकें प्लस बी ती सामा तशी ना. ती 7th 8th खूब डिफिकल्ट आसा. ती आमकां सुद्दां कळना. आमी शिकला इतली पूण आमकां सुद्दां कळना. म्हाज्या सब्जेक्टान सगळे मॅथ्स आसात चडशे. सो मॅथ्स म्हाका ते कितें कळना कितें. म्हाजो पप्पा कामाक वयता तेन्ना म्हाजे कडेन फोन नासलेलो आनी सगळे म्हाका चॅप्टर चुका. आमचे गांव दिसाळ्याचें काम करता. दिसा वयले मोबायल व्हरतात ते आनी रातचे 8 कशे येता. ते मोबायल आमकां भुरग्यांक सारके ह्या दिवंक जायना आनी आमची तितली परिस्थिती ना. सो 7,000चे मोबायल घेवपाचे. म्हाज्या एक्सपिरियन्सांसून सांगता, एक असायनमेंट केलो जर आमी एक पेपर बरयलो तो सेंड करपाक आमकां टायमींग आसता. विदीन 1 hour आमकां दिवपाचो पडटा. बट आमचो पेपर तो अर्द्या वरान तरी तांकां पावता. सो टिचर्सांचे कॉल येत रावता की तुजो आजून पेपर पावूंक ना, असायनमेंट पावूंक ना. सो आमी तांकां सांगता आमकां नेटवर्क ना कितें ना. बट ती एकदां दोनदां हां ओके म्हणटा. बट एवरी टायम ती आमकां म्हणटा की सगळ्या भुरग्यांचे पावले तर तुमचे पावना. हो एक मोठो इश्यू जाता बिकॉज नेटवर्का खातीर. माझ्या काकी कडसून मी मोबायलाचेर नंबर घेतलेलो टिचरींचो. तेजेर म्हाका केन्ना केन्ना बी नासले, केन्ना केन्ना नेटवर्का खातीर म्हाका विडियो पळोवपाक गावनासले. मोबायल सुद्दां तेंच्या कडेन ना. कोणाचो घेवन ती मोबायल एडजस्ट करता पूण ती खऱ्यांनीच बाबा तें बरयलां काय ना तें पळोवपाक जाय. पेरंट्स तितलें पळोवंक शकना कारण पेरंट्स तितली शिकोवंक ना. मराठी आनी परिसर हे 2 धडे आमी वाचूंक दाखोवंक शकता तांकां. बाकीचे इंग्लिशचे मॅथ्साचे आमकां बी कळना आनी सगळ्यांचे हांव बी शिकता तशें ना. शिकलेले ना ते आनी आमी कोणा कडेन वचपाचें अभ्यास घेवन कळना तें. टिचरी येवन लागीं सुद्दां आहा त्या टिचरींनी येवन मातशें पळोवपाक जाय. भुरग्यांचे नोटबूक पळोवपाक जाय कितें बाबा तें आन्सर आसा काय ना तेजेर. ते आन्सर लेसनाचें पोर्शन पावला काय ना त्या भुरग्यांक ह्या टिचरींनी पळोवपाक जाय. त्या भुरग्यांक ती हे पेपर्स दिता आनी कितें दिता ते तांकां मेन म्हणल्यार कितेंच कळना. ती आमच्या कडेन येता कितें कॉपी करून दिलें म्हणून काय तेजो यूजय जायना. तांकां कितेंच कळना तें. सो तेज्या खातीर ऑनलायन क्लासीसांचे आमकां कितेंच फायदो आसा आनी म्हणजे असो युजफूल अशें आमकां कितेंच ना. एज्युकेशन तर आमच्या तकले वयल्यान वयता. आनी फाल्यां सकाळीं इस्कॉल सुद्दां स्टार्ट जालें जाल्यार कांय फायदो ना. फाटलेंच कळना जाल्यार फुडलें कशें कळटलें. मॅथ्साक आनी इंग्लिशीक लँग्वेजीक भुरगीं 0 पडटलीं. Future of their children is a great cause of concern for parents during these testing times. Parents say they feel helpless as they find it difficult to keep track of children's studies for several reasons. Some go out for work, some are not educated enough, for some English language is a barrier, for others subjects like mathematics and science pose a challenge at higher levels. Access to smartphones also remains an issue of concern. By and large, the lone earning member of the family has a smartphone which he or she carries to work along with him or her. Hivre, one of North Goa's eco-tourism hotspots, is known for its series of waterfalls that dot the hilly landscape of the village. This sleepy little hamlet, located right on the foothills of the Western Ghats, has a population of approximately 884 and is located just 12 kilometers from Valpoi city. The village enjoys a magnificent vista of more than 50 waterfalls in plain sight, but sadly the students have more pressing matters on their plates. तेका न्हू रेंजीक प्रॉब्लेम जाता. सदांच हांगा रेंज मेळना तरी सुद्दां तो दीस घराच्या सायडीन वचून रेंजीक हें करूंक सोदता. रेंज मेळटा काय म्हणून खंय तरी आनी अशें घरांत आमच्या अजिबात रेंज मेळना. कितें करपाचें कळना न्हू. मेन डिफिकल्टी म्हटल्यार आमच्या नेटवर्क ना. म्हटल्यार क्लासीस अटेंड करतना मदीं मातशे आवाज सारको येना. टिचर जे एक्सप्लेन करता तेचो आनी मागीर ऑडियोज जे धाडटा विडियोज बीन ते केन्ना अशे डावनलोड जावपाचे उरता. गांवांत आसल्या कारणान आमकां नेटवर्क प्रॉब्लम खूब जातालो. सो आमकां रोडार येवन आमचे ऑनलायन क्लासीस आसता ते अटेंड करचे पडटले आनी आतां पावसाच्या दिसांनी तो नेटवर्कूय सारको मेळना. नेटवर्क मेळना. ऑनलायन क्लासीस चुकता आनी टिचरी सांगता नेटवर्क मेळटा त्या प्लेसार वचून रावप. एवरी टायम तें पॉसिबल ना की नेटवर्क वयता त्या प्लेसार वचून आमकां ऑनलायन क्लासीस जॉयन करूंक मेळटा. मेन डिफिकल्टी म्हणजे नेटवर्क इश्यूज हांगा अजिबात नेटवर्क नासता आनी
आयलो सुद्दां जाल्यार मातशें अशें की आवाज कट जाता मिसीचो जावं. आनी मेन प्रॉब्लेम म्हणजे आमचे ISS असतात 10 मार्क्सांच्यो, ते आमकां क्वेश्चन्स धाडले काय आन्सर बरोवपाचे रोखडे आफ्टर हाफ एन आवर वी हॅव टू सेंड इट. बट हांगा आमकां अजिबात नेटवर्क ना. मागीर क्वेश्चन पेपर आन्सरां बरोवपाची 3 किलोमिटर खंय वचपाचें रेंजीक, थंयच्यान मागीर ते धाडपाचें तांकां. सो सगळ्यांक पॉसिबल नासता, सगळ्यांच्यो गाडयो वाजतात अशें ना न्ही. आनी आतां कितें बसीस ट्रान्सपोर्ट सगळो बंद. आणि मेन म्हटल्यार आनी एग्जामी बी आसतल्यो ऑनलायन न्हू, ते आमकां टायम आसतालो तो 1-1.5 वर आसतालो आनी तितलो टायम आमकां पावनासलो. आमकां थंयच्यान हांगा वचून आमकां ते सगळें सबमीट करपाक आन्सर शीट. फोन आमकां घेवचो पडलो ना, हाडचे पडले दोगांयकूय. एकट्याक दिलो, एकटे रडपाक लागले, मागीर तेकाय हाडलो. आमकां मोबायल घेवपाक जमा नासलो गेल्या वर्सा, मोबायल घेवंक ना. आनी तांकां थाण्या स्कुलासून वॉक्सिक पेपर दिवपाक लागले, तेंच्यांनी ते अभ्यास अशें करपाक लागले. पूण म्हणजे आमच्या कडेन आतां परवडटा तेंच्या कडेन आसलोच, पूण खुबश्या भुरग्यांक अजून सुद्दां 1 वर्स जाल्यार अर्द्या भुरग्यांनी एकूय क्लास अटेंड करूंक ना अशीं सुद्दां भुरगीं आसात. आनी नेटवर्क प्रॉब्लम आसले म्हणून आमकां मोबायल घेवपाक मेळोंक ना. पयलीं फोन नासलो, बट आतां ऑनलायन क्लासीस स्टार्ट जाल्ल्या कारणान आमकां न्यू फोन घेवचो पडला. मोस्टली प्रॅक्टिकलाचे त्रास जाता की प्रॅक्टिकल ऑनलायन पॉसिबलूच ना कशें. तरी कशें ऑनलायन शिकप, मागीर आमी काय ऑब्जर्वेशन्स रिडिंग्स आमी काडिना स्वता, ते सगळे टिचरी दिता. आमकां थंय कितें जाता पर्टिक्युलर ह्या एक्सपेरिमेंटान कितें जाता तें आमकां दिसना. बेश्टे नोट्सांनी अशें आसा म्हणून अशें जाता, हें आमकां हें करचें पडटा, मान्य करचें पडटा. भंय तर आतां 12वीन तो पास जालो, फुडें कितें करता खबर ना. आनी हे चली आहा ते 11वीन, तेजे कितें फुडें अभ्यासाचे आतां आजून कांय नांव हें करूंक ना. आतां खबर ना कितें फुडें. शिकयला सगळें ऑनलायन, ते बीन अर्दे क्लासीस आमचे अजून सारके हांव तरी अटेंड करूंक ना. म्हाका विकांतल्यान 4 फावटी तरी चुकतात. कितें ना कितें प्रॉब्लेम येता. पावस येयलो रेंज गेली, सदांच प्रॉब्लेम तो. सो तुका दिसता हे वर्स वेस्ट जाले म्हणून? ऑलमोस्ट वेस्ट जालेत अशें दिसता ते. ना प्रिपेर्ड कितेंच ना, म्हणजे कितें शिकयता तें कळना. आनी क्लासीस चडशेच म्हणजे मिस जाता न्हू नेटवर्का खातीर. हांगा आतां नेटवर्क प्रॉब्लम आसल्या कारणा खातीर म्हाका ऑलमोस्ट हाफ क्लासीस तरी मिस जाले. टिचरीन येवन घरा कडेन येवन पळोवचें पडटलें, भुरगो अभ्यास करता तेका ऑनलायन क्लासी सारक्यो मेळटा काय ना हे टिचरीन पळोवपाचें आसता न्हू. आतां ट्युशन बी घेता न्हू, म्हटल्यार ट्युशनान ते हे शिकयता, विडिओज सेंड करता, तेतून कळटा. पण आतां ऑनलायन शिकयता ते नेटवर्क नासता म्हणून आवाज बी सारको येना, ते मातशें जातलें प्रॉब्लम जातलो. 10th मेरेन जावं 12th मेरेन भुरगीं आसा तांकां तरी टिचरींनी स्वता एक अमके टॉपिकाचेर विडियो जावं 15 मिनिट्सांचो विडियो करून तांकां जर धाडलो जाल्यार ती परत ते रिप्ले करून शिकोवंक शकतली. ऑनलायन कितें तुमी एकदां शिकयता आनी परत विचारा सुद्दां ना एक टिचरी की तुमकां कळ्ळें, परत कितें एक्सप्लेन करूंक जाय ना. ते आपलें काम करता, पोर्शन सोंपलें जालें, एग्जाम दिया. आनी आमची आतां एग्जाम ऑनलायन सगळें शिकयलां, एग्जाम जातात ऑफलायन. खुबश्या भुरग्यांचे पेपर सुद्दां उरतात. सगळें आमकां ऑनलायन शिकयलें आनी आतां आमची एग्जाम ऑफलायन जाली लास्ट सेमिस्टराचे. ह्या सेमिस्टराकूय तशेंच जाता तें चड करून. Internet connectivity is not available inside houses. After kids missed classes for prolonged periods, the villagers decided to come up with some solution. They came together and built these watchtowers where their children would get connectivity and they would also be able to sit under the shade and attend their online classes. Given the uncertain connectivity during online exams, students were forced to travel to towns like Thane, which are over 3 kilometers away from their village. They have to do this to ensure they are able to upload their answer papers and do not miss a year in the bargain. The students from the neighboring village of Charvane shared the same fate. Charvane is another border village located 10 kilometers from Valpoi city with a population of approximately 708. It is known for the Charvane waterfall and receives hordes of tourists from Goa and the neighboring states during the monsoon season. नेटवर्क प्रॉब्लम खातीर म्हाका क्लासीस जॉइन करपाक मेळना जालें. मागीर एक म्हटल्यार ते होमवर्क चुकलो की नोट्स म्हाका मेळोंक सारके, बुकां इनकम्प्लीट उरलीं आनी तेजो फेस मागीर एग्जाम जाला. आमकां घरान नेटवर्क ना आनी आमकां दूर वयचें पडटा. थंय बसोंक कांय ना. पावसा दिसांनी आमकां उबें रावन शेत्र हें करचें पडटा. आमकां घरा रेंज गावना, आमकां खंय तरी वचपाचें पडटा अशें रेंज गावपाक.
आनी एक तेंच्या फाटल्यान घरा तेंच्या स्लॅपार वचून थंय आमी क्लास अटेंड करता. भुरगे रेंज मेळना आमी तांकां खंय तरी जावन बसचें पडा लागलें न्हू अशें सायटीन खंय वचा. रेंज नासल्यार ना आमी हांगांतल्यान 4 किलोमिटर दूर ताण्यान वयताले. जर नेटवर्क नासली जाल्यार 1-2 दीस तरी नेटवर्क सामकी कंप्लीटच येयनासली आनी मागीर तेच्या खातीर एक 3-4 क्लासीस चुकताले. चुकल्या कितलो क्लास चडश्यो चुकल्या. पयलीं ओन शिक्षण इस्कॉलात जावन शिकतात ते हुशार आसतात तेन्ना हुशार जातात भुरगे आनी हेतूर कितें करतात ते बुका वयर बघून बरोवंक शकता न्हू. भुरग्यांची ती लुकसाण जाता. ते बूक ओपन करून बघताले आनी ते बरयताले मागीर तेजेर शिक्षणाचेर उपयोग जायना. प्रॉब्लम जातालो म्हटल्यार म्हाका मॅथ्स प्रॉब्लम जातालो, एक सायन्स प्रॉब्लम जातालो आनी सो ग्रॅमर इंग्लीश हो प्रॉब्लम जाता. स्कुलांतल्यान टिचरी येवपाक जाय गांवांत की स्टुडंट स्टडी करता काय ना ते पळोवपाक. विचारता पूण खंय येतात ते येयनात न्हू टिचरी. येयल्यो आपली सायन मारली गेले कोण बघता कोण कोणाक विचारना न्हू. आनी तांकां विचारांक गेले जाल्यार तुजो भुरगो गेलो एक नासता न्हू तुजोच भुरगो काय हुशार आहा आनी बाकीचे भुरगीं ना अशें विचारतात न्हू ते बसतात. मास्तर म्हणून खंय येता ते येनात सारके टायमान. तर कितें बदलूचेच पडले न्हू. बदलूचे पडले म्हणजे कितें जालें पळय आतां भुरग्यांक कांय भुरग्यांक ते मेळना आनी कांय सिटीच्या भुरग्यांक मेळटा खेड्यांतल्या भुरग्यांक मेळना. तेन्ना खेड्यांतले जे भुरगे आसात ते मातशे फाटीं उरतले न्हू. हे वर्स फेल गेले. Students struggle to understand concepts that they normally would have glided through. In addition, not every family is economically stable enough to get their children devices to attend their online classes, and many students in the village of Maroli were left without being able to attend any online classes. Back during the Portuguese regime, Maroli was an important trade and commerce outpost. But nowadays, the village only has remnants of the historical colonial rule and is home to 416 people. Maroli is situated 12 kilometers from Valpoi city, and the students here too are burdened by major network and connectivity issues. ऑनलायन एज्युकेशन घेवप म्हणजे आमचो टावर आहा तो BSNL आनी तेका रेंज सारकी मेळना आमकां आनी नेट आहा तो खूब स्लो आसता. तेज्या खातीर आमकां ते कितें शिकयता तें आमकां कांयच कळना, आयकपाक येना. सावंड आहा तो इको जाता, ते गुगल मीट सावंड आहा तो इको जाता आनी लायट गेली की आमचो नेट बी रोकडोच वयता. हांवें सायन्स स्ट्रीम घेतलेली. आमच्या गांवांत नेटवर्क मेळना सारकें. BSNL टावर आहा आनी ती नेट स्पीड खूब स्लो आसता आनी लायट गेल्या उपरांत नेटवर्क वयता आनी बेगीन येना नेटवर्क. आनी ऑनलायन क्लासीस आसता तेन्ना नेट खूब फास्ट जाता, स्लो जाता. म्हणजे आमच्या गांवांत धड रेंज ना, लायटूय नासता आनी सारकी रेंजूय मेळना. तेन्ना ह्या भुरग्यांक म्हज्या खुबूच त्रास जाता. BSNL रेंजी खातीर कितें जाता नेट स्लो आसता तेज्या खातीर केन्ना केन्ना नेट नासता. एक्झामीच्या टायमार नेट नसलो जाल्यार आमकां 2-3 किलोमिटर भायर वयचें पडटा ते धाव्यान. थंयसर एक्झाम हांव बी वयतालो केन्ना केन्ना एक्झाम आसताले तेन्ना. ऑनलायन क्लासीस एक्सपिरियन्स खूब पाड आसलो. कितें कळनासलें. ऑनलायन क्लासीन कांय कळना काय ना. बेश्टें वचपाचें आनी मोबायलार बसपाचें. कितें शिकपाचें तेंकां आयकूंकूय धड येना, कितें समजयना तेंकां आनी ते मागीर पेरंट्सांक आमचे म्हाका पळोवचें लागता एक. आनी धड म्हणजे आमचें एज्युकेशन तितलें ना म्हणून आमकां तितलें तें कळना. जेन्ना ऑनलायन शिक्षण पद्दत चालू जाली तेन्ना पालकांचेर पयलीं ताण पडलो. एक कारण मोबायल तांकां उपलब्ध करून भुरग्यांक खंयचे पद्दतीन दिवपाचें. कारण सगळे जे लोक आसात तो मोलमजुरीक वचोनूच आपल्या भुरग्या बाळांक खंय तरी शिक्षणाक धाडटा. आनी ह्या हेतूनच ह्या कोरोनाच्या काळांत आर्थीक परिस्थिती बिकट आसतना मदीं जे मोबायल घेवचे पडल्या कारणान ह्या सर्वसामान्य पालकांचेर ताण पडलो. म्हणजे आतां पर्सनल सगळ्यांक फोन जाय पडलो न्हू. प्रत्येक भुरग्याक फोन जाय पडलो. मागीर व्हडल्या म्हाजो व्हड ताका दिलो, परत मागीर एक धाकट्याक परत हाडचो लागलो. डिफिकल्टी जातात न्हू तशें. पालक हे कामा निमित्तान भायर आसल्या कारणान भुरगो ह्या इंटरनेटाचेर शिकता काय ना हेच्या कडेन लक्ष पालकांचें पडोंक शकना. कारण हे भायर वयता कामां, ते सांजचे खंय तरी येता. तो पर्यंत मोबायलार भुरगे अभ्यास करता काय ना, काय नाका जाल्ल्योच गोश्टी ते मोबायलार पळयतात हे पालकांकय कळना आनी
शिक्षक जो आहा तांकांय कळना जालें. भंय दिसता, फियर आसा. कित्याक आमी जेन्ना इंटरव्यू वयतले तेन्ना आमी विचारताले तुमी ह्या बॅचीचे, तुमी ऑनलायन शिकला, तुमकां कितें एक्सपिरियन्स मेळ्ळा भितरसून. कित्याक आमी जर्नल आहा तेजेर आमकां तेजे ते सिग्नेचर दिता, रिमार्क दिता आमकां लेसन दिता तेन्ना. आनी ते आमचें कितेंच ना, आमी ऑनलायन दिले रिमार्क ना, कितें ना. ज्या खातीर आमी फुडें आमी जॉबाक वयतले, ऑपॉर्च्युनिटी आसतली आनी आमकां लेस ऑपॉर्च्युनिटी आसतली. हय खरेंच हें वर्स वेस्टच गेला न्हू आनी हेज्यान फुडें आतां कितें जातलें तें कांय कळना. जे शिकणारो भुरगो आसा तो खंय तरी दोंगरार, खंयच्या झाडार, खंयचे न्हंयचे कुशीक, म्हणजे तो जागो पळयना. तो बाबा जागो बरो आसा काय धोकादायक आसा ह्यो पळयना. ताका समज एखाद्रे टेकडेक खंय तरी अडचणीत रेंज मेळटा, नेट मेळटा अशें दिसता जाल्यार तो थंय वयता. पूण ते एखाद्री धुंदीत किंवा लक्ष न गेल्या कारणान ते भुरगे पडलेले आहा अशी दृश्टी आहा, पूण ती काय फेमस जावंक ना. 12 आमकां बेस्ट पास केलें. आतां आमकां फुडें कितें जॉबाक गेल्यार पण काय तुमकां ह्या वर्सा शिकला तुमी, तुमकां डायरेक्ट पास केला तुमकां घेवं अशें विचारता न्हू. आनी फुडें कसलो कोर्स करता ऑनलायन शिकले ते कळचें ना आमकां. फुडें वचून कितें करतलें कितें आमी कामाक लागल्या उपरांत पूण तुका काय कळना म्हणटा तुवें, तूं शिकोवन काय फायदो तुजो. एरवी आतां ह्यो मेळे जातात, समारंभ जातात, लग्नाक 50 लोक गेल्यार जाता जाल्यार इस्कॉलांत कितें नाका. नाजाल्यार गोवोरमेंटान पयलीं नेट सारक्यो करून जाय आसलो. 24 वरां नेटाचेर शिक्षण करच्या पयलीं गोवोरमेंटान पयलीं बाबा नेट इंटरनेट जो आसा तो कंपल्सरी वेवस्थीत वेवस्था करता काय ना हेची पयलीं चवकशी करून जाय आसली, विचार विनिमय करून जाय आसलो आनी तेज्या नंतर नेटाचें शिक्षण चालू करून जाय आसलें. तें काय करून ना गोवोरमेंटान. डायरेक्ट ऑनलायन म्हटलें आनी ऑनलायन केलें. पूण भुरग्यांची हांगा वाट लागली, त्या भुरग्यांक सांबाळटना पालकांची वाट लागली. Next we move to Santre. Santre is a village located deep inside the eco-sensitive Madoi Wildlife Sanctuary and is situated at 18 kilometers from Valpoi city. On the mountain adjacent to the village is the famous Santre Fort, built by the local ruler of the time, Dipaji Rane. Santre has a handful of houses and has a population of approximately 176 people. गेल्या 2 वर्सांपासून जे कोविडाची महामारी येयल्या त्यापासून स्कुलां जी आसा ती सगळी बंदच आसा आनी ऑनलायन एज्युकेशन चालू आसा. आमचो साट्रे गांव हो इंटिरियर एरिया असल्या कारणान आमकां हांगा नेटाचो बरोचसो प्रॉब्लेम आसा. नाच म्हणजे कनेक्टिविटी नाच भुरग्यांक. सो आमच्या गांवांतलीं भुरगीं एक तर आमकां बांबर वयचें पडटा किंवा नगरगांव वयचें पडटा किंवा वाळपय नेटाक ऑनलायन जर शिकतालो जाल्यार. एक BSNL टावरय उबो केलो हांगा नगरगांव माळवली, पण तेजी आमकां रेंज मेळना. खरें शिक्षण हे क्लासांतच, पण कोविडा खातीर हे सगळे प्रॉब्लेम जाला ऑनलायन. ते ऑनलायन भुरग्यांक सगळ्यांकच जे एट्रॅक्टींग जी कॅपेसिटी आसा अशी ना ती घेवपाची. थोड्यांक आसा थोड्यांक नाय. ते ऑनलायन हे एज्युकेशन हे सारकें न्हूच. व्हडले चेडूं म्हाजे BEडाक असल्या कारणान ताका बरोचसो त्रास जाता. मागीर मेन टायम हांव ताका गोळावले ते सायडीन तेजो मामा ते सायडीन ताका दवरता. नाजाल्यार हांगासून ताका शक्य ना न्ही. सो नाजाल्यार स्कूटर घेवन ताका एक तर नगरगांव किंवा बांबर वयचें पडटा. ऑफकोर्स जे भुरगे जे हे 1 वर्स जे विदावट क्लासान बसून जे भुरग्यांक एज्युकेशनाचे जे हें लागल्या ती इन फ्युचर सगळ्या भुरग्यांक त्रास जातलोच. कारण जे रायटींग जे टिचींग आसा ते भुरग्यांक कांयच खबर ना न्ही. घरांत भुरगीं बसता पण ती अभ्यास करूं शकना न्ही. काल हांवें इस्कॉलासून बुकाय हाडला भुरग्यां खातीर, पण ती 5 मिनटां बसली जाल्यार ती तितलें लक्ष लागना तांकां न्ही. आनी फुडें चवथीचो भुरगो 5वीन गेल्या उपरांत तांकां जे खरें ओरली जे हें जाय शिक्षण जाय टिचरा कडसून तें मेळना न्ही. म्हणून त्रास जाता भुरग्यांक न्ही. खूबच लॉस भुरग्यां खातीर. One is left to wonder if any consideration was given to the woes of rural Goa when online learning was planned. Connectivity issues and non-availability of devices are the 2 most common reasons why online education has not been able to penetrate through the rural areas of Goa. Parents have serious doubts about the effectiveness of these online classes in the view of their children's future prospects. We met up with advocate and one of Sattari's prominent activists, Shivaji Desai, to understand the bigger picture of how online education has failed to accomplish its objective in the rural areas of the state. हे गांवगिऱ्या वाठारांतले पालक
वास्तवीक या ऑनलाईन पद्धतीविषयी तसे बऱ्याच प्रमाणात सुशिक्षित ना. ती जी ऑनलाईन पद्धत आहा ती ऑनलाईन पद्धत नेमकी कशी चलता हे बऱ्याचशा पालकांना खबर नसता आणि तो गोंधळ उरता. समजा पालकांनी एकदा जर भुरग्यांक मोबायल दिलो, तो मोबायल दिल्या उपरांत तो भुरगो ऑनलाईन पद्धतीचेर शिकतात काय ना हे पालकांकडे पळोवपाक एकदा वेळ सुद्धा नसता, कारण पालकय कामाक गेलेले असता, पालकय आपल्या कामात मग्न असता. पालकांक गुगल मीटच्या माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटान आवाहन करचें सरकारान की पालकांनी समोर येवचें ह्या संदर्भात की बाबा ही ऑनलाईन प्रक्रिया कशा पद्धतीन चलतली आणि कशा पद्धतीन पालकांनी स्टुडंट्सांक आपल्या पाल्यांक मार्गदर्शन करचें. अशें ना की सगळ्याच घरांनी आयज मोबायल पावलेले आसा भुरग्यां कडेन. एका पालकाची 4 भुरगीं आसात, 5 भुरगीं आहात. अशा वेळाचेर काही पालकांची परिस्थिती अशी आसा आजय की काही पालकांकडे एकच मोबायल आहा किंवा 2च मोबायल आणि ते 2च मोबायल ते आपल्या भुरग्यां भितर सर्क्युलेट करता. ही ऑनलाईन पद्धत वापरल्या उपरांत त्याचे नेमके सकारात्मक परिणाम आणि नकारात्मक परिणाम कितें जाल्लेले आहा ह्या विशयी शिक्षण खाते जे आसा त्या शिक्षण खात्यान सर्वेक्षण करप, त्याचबरोबर त्याचे अवलोकन करप सुद्धा खूप गरजेचे आहे. Goa's online education policy is not planned properly, and this lack of planning is evident in the interior areas of the state. Amidst new challenges posed by COVID and with the threat of the third wave looming large, classes have started in online mode. This academic year too will be as good as wasted for children in rural areas if planned corrective measures are not taken on SOS basis at the earliest. Immediate ground level change is the need of the hour. Social media and other online tools like YouTube, blogs, free learning content like Khan Academy, NCRT books and AV content, digital libraries, MOOCs, Swayam and hordes of other readily available online resources must all be kept on the radar. When smartphones or computer-like devices are available but connecting to the internet is just not possible, quality educational content compiled and customized to the needs of the students and delivered to them through a cost-effective delivery mechanism like SD cards. We could leverage this thing where they have the smartphone. That means they will have a slot for SD cards, right? So what if the content that is not reaching them right now due to the pandemic situation is recorded and the SD cards are distributed among the villagers according to the age group, whichever class they are in. We might be able to solve this problem. The pandemic has really hit the remote areas and most students are not being able to access any sort of education for the last 1.5 years. Let us come together, unite, and we might need some content creators, we might need people who may have to, we might need sponsors for the SD cards. If we want to see long-term change, we will also need to get changes done using the powers granted to the people through the local self-government mechanism. आज ऑनलाईन शिक्षणाच्या नावान जें कितें चलता हातूंत जर आमच्या भुरग्यांक फावो त्यो सुविधा मेळना जायत जाल्यार ताचे खातीर गांवांत जी पंचायत आसा तिणें जबाबदारी घेवपाक जाय. कारण पंचायतीची जबाबदारीच ही आसा की गांवांत रावतल्या प्रत्येकाची जीण बरी जावची ह्या खातीर तिणें प्रयत्न करचो. जर भुरग्यांक आज अडचण आसा तांच्या शिक्षणांत भितर जाल्यार पंचायती कडेन अश्यो 2 समित्यो आसात. एकेचें नांव ग्राम बाल शिक्षण समिती, ग्राम शिक्षण समिती, विलेज एज्युकेशन कमिटी, आणि दुसरी आसा ग्राम बाल हक्क समिती, विलेज चाइल्ड कमिटी. भुरग्यांक हक्क आसात, आमचे कडेन भुरग्यांच्या हक्कांचो कायदो आसा, त्या कायद्या प्रमाण ही बाल हक्क समिती आसूंक जाय. भुरग्यांचे प्रश्न, भुरग्यांच्यो अडचणी, भुरग्यांच्यो गरजो ह्यो सुटाव्यो करपाची जबाबदारी हे कमिटीची आसा. ती कशी तयार करची कमिटी, तिणें कितें करचें, तिचें काम कितें, तिका जबाबदारी कितें, तिका पयशे खंयच्यान येतले, ह्यो सगळ्यो गजाली आपोआप कळटल्यो. कोणें तरी हें घेवन बसूंक जाय. पंचायतीची ही जबाबदारी आसा.
हीच गजाल शिक्षणाच्या बाबतींत आसा. ग्राम शिक्षण समिती किंवा विलेज एज्युकेशन कमिटी आपल्या गांवांतलें शिक्षण कशें आसचें, ताजी गुणवत्ता कितें आसची, सुविधा कितें आसच्यो, सोयी कितें आसच्यो, अडचणी कश्यो पयस करच्यो, कितें तयारी करची, हें सगळें ते ग्राम शिक्षण समितीन करूंक जाय. म्हाका अशें दिसता म्हजे 70th आज जर अडचण जाता भुरग्यांची जाल्यार भुरग्यांक अधिकार आसा पंचायती कडेन वचपाचो. भुरग्यांच्या पालकांक हक्क आसा पंचायतीक सांगपाचो की आमच्या भुरग्यांचें शिक्षण सारखें करपाची जबाबदारी तुमची, त्या खातीर आमी तुमकां निवडून दिल्या. कारण भुरग्यांच्या भवितव्या कडेन कोण पयशाचें तोंड पळयना. पंचायतीच्या फंडांतल्यान, पंचायतीच्या निधींतल्यान गरज पडल्यार खंयच्यानूय फंड उबो करून लोकां कडल्यान मागून घेवन जाल्यारूय पंचायतीन हें काम करूंक जाय. पंचायतीची ही जबाबदारी. आनी ह्या खातीर हांव भुरगीं, तांचे पालक शिक्षक संघ, शाळेचे मुखेली ह्या सगळ्यांक सांगता, प्रत्येक शाळेक एक स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी आसा, सरकारी शाळेक सुद्दां, आनी स्कूल मॅनेजमेंट एंड डेव्हलपमेंट कमिटी आसा. SMC आनी SMDC ह्या सगळ्यांनी हो प्रयत्न करचो आनी ग्राम शिक्षण समितीन हो भार घेवचो, ग्राम बाल हक्क समितीन हो भार घेवचो. कारण भुरगीं आमची, तांचें शिक्षण आमचें तें बरें जावप होच बऱ्या फुडाराचो मार्ग आसा. The National Education Policy 2020 aims at providing engaged, productive, and contributing citizens for building an equitable, inclusive, and plural society as envisaged by our Constitution. Consistent efforts must be made to ensure that this very purpose of education is not compromised due to the lack of infrastructure and planning in online learning. A lot of effort needs to be put on, extra effort I would say, needs to be put on part of the teacher and of the student, so that maybe the student is able to access a little bit of WhatsApp, so the teacher can audio rather than audio certain things. There are these techniques available like mind maps, wherein you draw a concept, click a picture, make it available to the student through WhatsApp. Teachers, what they could do is, they are anyway conducting their lectures online, so those lecture recordings of the teachers, if these teachers could kind of copy it and store it on the pen drive and somehow manage to send these video lectures or these pen drives, okay, to the student community, some kind of facilitation by the village sarpanch or by the local MLAs or something, at least in making sure that some certain amount of time, certain computers or certain desktop, like a center, these people could at least go there and view, or even if the teacher uploads it in Google Drive, at least give them the opportunity to download it there, copy on their pen drive and then take it home. In case none of these things work, then I think once in 10 days at least, either the teacher going to these centers or somehow making arrangements for the students to come and come to the center or come to the school, something like that will have to be done. Not allow these students to be felt like as if they are left behind, so like a no child left behind kind of a thing because of the digital device. The schools need to put more thought into making their online classes more understandable. Teachers need to work harder to understand and adopt this new method of teaching. Only with this kind of a collaborative, solution-oriented effort can we think of solving these problems that are faced by the children and ensure that the children have a bright future. आम्ही विसरता कशे आमचे गावाबद्दल, गावातल्या भुरग्याबद्दल.
सरकारान केलो सर्क्युलर पास भुरग्यांक दिवपाचे ऑनलायन क्लास पूण तांकां खबर ना खेड्यांतलो त्रास कोण काय करना कसलो हो समाज खेड्यांतली परिस्थिती बिकट आसा स्मार्टफोन घेतला नेटवर्क खंय आसा आमची सपनां व्हडली आसा जशी इसरोन आसा आमची भलायकी विसरूं नाका गरिबीक मिटोवपाक घेतलो आधार विद्येच्या देवळान खडकले दार नुकसानात नुकसान घेतले उतार या विद्येच्या धंद्यान घातलो फोंडात